नमस्कार आणि येवकार तुमकां सगळ्यांक आयच्या ह्या खाशेल्या कार्यक्रमांत. आयज 18 जून म्हटलें की आख्ख्या गोंयकारांक एक चिंतपाक येता कशें गोंय रेवल्युशन फूल सुरवात जाल्ली, क्रांती सुरवात जाल्ली आनी हें जाल्लें मडगांवच्यान. आनी मडगांव लोहिया मैदान हांगाच्यान ही सगळी सुरवात जाल्ली. आमचें गोंय कशें आशिल्लें आनी आतां गोंय कशें आसा, खुबश्यो गजाली विचार करपा सारक्यो आसा. खुबशे विशय आसा गोंयांत, खुबशे पॉलिटिकल लिडर्स आहा ह्या विशयाचेर उलयतात. आयज अशेंच एक लिडर, गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे लिडर आमच्या स्टुडियोन आसात, त्यांच्या कडेन आमी भासाभास करुयात. येस, विजय सरदेसाय आमच्या बरोबर स्टुडियोन आसा. सर, येवकार तुमकां. सगळ्यांत पयलीं म्हणजे हांव चड उलोवपाक वचना, म्हणजे पॉलिटिकली इतल्यो घडामोडी चालू आसा. डायरेक्ट आयची लेटस्ट गजाल पळोवपाक पळयता की सरकार एक कोविड मॅनेजमेंटा कडेन लक्ष कशें दिता, मिसमॅनेजमेंट जाता काय मॅनेजमेंट प्रॉपर केला. आयज एक सरकारांतलोच मिनिस्टर स्टेटमेंट आपल्याच सरकाराचेर केल्लें आसा की गव्हर्मेंट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द डेथ्स, जे आज मेरेन डेथ्स जाल्ले आसा. तुमकां कितें दिसता तुमच्या म्हणणेचेर? आज तशे दोन स्टेटमेंट आयिल्ले आहा, सिग्निफिकंट स्टेटमेंट. एक मायकल लोबो म्हणटा की जी आज मेरेन 2960 गोंयकार जे मेल्यात कोविडान, ताका जबाबदार सरकारूच म्हणून. वो आतां प्रमोद सावंताचे कॅबिनेटांतलो मंत्री. आनी आत्तां हांवें एक स्टेटमेंट वाचला मुख्यमंत्र्याचो की जे लोक कोविडाचे मिसमॅनेजमेंटाचेर उलयतात, एज्युकेशनाचेर उलयतात, ट्युरिजमाचेर उलयतात, मायनिंगाचेर उलयतात, इकॉनॉमीचेर उलयतात आनी नॅशनली आनी इंटरनॅशनली गोंयचें नांव ते पेड्यार करतात. आतां हें तो म्हणटालो म्हजेरूच. म्हाका दिसता हांवें एक इंटरव्यू असो दिल्लो एक लोकल चॅनलाक, ताजेर तो उलयता. पूण ताणें चिंतूंक जाय की ताणें ताजोच मिनिस्टर ताका कितें म्हणटालें. कोवीड मॅनेजमेंट जालें काय कोवीड मिसमॅनेजमेंट जालें हाचें उत्तर पसून सोदपाची गरज ना. हें क्लियर कट ताजो मंत्री म्हणटा की 2960 म्हणल्यार 3040 कमी इतले गोंयकार जे मेल्या कोविडान, वेदर दे हॅव डायड बिकॉज ऑफ ऑक्सिजन शॉर्टेज or whether they have died because of lack of medical infrastructure that had to be ramped up during the first wave. These deaths, eventually the buck stops at the government's door, and the government is led by the chief minister. His own cabinet colleague is bringing the finger of suspicion, the responsibility on his door. हाजेर म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्याक इल्ली तरी लज आहा जाल्यार ही शूड रिजायन, अदरवायज ही शूड टेक एक्शन अगेन्स्ट द मिनिस्टर. खरो जर क्रांतिकारी तूं आज गोंयचे गोवा रिव्होल्युशन डेच्या दिसाक मायकलाचेर एक्शन घेवन नाका म्हणून सांगलें. इट कूड बी अ गुड बर्थडे गिफ्ट दॅट ही वॉन्ट्स. मायकलाचो बर्थडे आयज. मायकलाचे बर्थडेच्या दिसा मायकलाक हें गिफ्ट जाय आसतलें की बाबा आपले फुडलो आपलो जो रस्तो आहा तो मेकळो करून. मुद्दाम म्हणला म्हणटा तुमी मायकलान तशें, बिकॉज तुमी तशें म्हणटा फुडलो रस्तो म्हणजे ताका फुडलो रस्तो मेकळो जाय आसतलोच. कित्याक जो मनीस लोकांचे पल्स धरूंक शकता आनी जो मनीस रस्त्यार आनी जमनीर आसा ताका खबर आहा की ह्या सरकारान 3000 गोंयकारांक, निर्दोश गोंयकारांक मारल्यात, तांच्या घरांनी दोशी हाडल्या, इकॉनॉमी मिसमॅनेज केल्या. तातूंत मायनींग म्हणटा तें 2012च्यान सुरवात करूंक शकूंक ना. आमचें कल्चर, आमची हेरिटेज सगळी काबार केल्या. मोले म्हणटा तें 1 लाख झाडां मारूंक दिल्लीं आहा. म्हादय म्हणटा तेजेर सौदो करून म्हादय विकून दिली. हें सगळें करपी मुख्यमंत्र्याच्या अंडर जर आपूण इलेक्शनाक गेलो जाल्यार आपूण पडटलो हें ताका पूर्णपणान कळ्ळां आनी ताणें क्रांतिकार्या भशेन एक स्टेटमेंट काडला. मुख्यमंत्र्याक जर गट्स आसा जाल्यार मुख्यमंत्र्यान ताका सॅक करून दाखोवचो. ताका तेंच वाडदिवसाचें गिफ्ट जाय आसतलें. वगीच आमचेर कॉमेंट करून कांय उलोवं नाका. आनी सेकंड, जो मनीस म्हणटा की गोंयचें नांव नॅशनली पेड्यार जाता, नॅशनली पेड्यार आमी करूं ना. ऑक्सिजन शॉर्टेज जेन्ना जाली तेन्ना सगळी नॅशनल मिडिया गोंयांत आयली, इंटरनॅशनल मिडिया गोंयांत आयली. न्यूयॉर्क टायम्स म्हणटा ते पेपराचेर गोंयचें नांव आयलें फॉर हॅविंग द हायस्ट टेस्ट पॉझिटिव्हिटी रेट अँड द लोवस्ट वॅक्सिनेशन. सो गोंयचें नांव पेड्यार करपी मनीस हो एक सामको एक वादळ कशें, एक सायक्लोन टॉक्टे परत सायक्लोन सावंतो हू हॅज फिनिश्ड गोवाज नेम अँड ही कॅनॉट पॉइंट फिंगर्स एट एनीबडी एल्स. इट इज द बक स्टॉप्स एट हीज डोर. ही इज रिस्पॉन्सिबल टू फिनिश गोवा, which is why I say the need of the hour on Goa Revolution Day is to reposition Goa. We have to be brought on the path of recovery.
and on the path of sustenance and on the path of being future ready. म्हणून आता कोविडान सुद्धा आता केसीस कमी जाल्यो, केसीस कमी जातल्योच रे. कर्फ्यू तेंच्यांनी लायलो, केसीस कमी, कांयच स्टेप घेवंक ना अशें ना न्ही. आयक, पयलें म्हणल्यार कर्फ्यूचे अर्थ कितें? हो आज गोंयांत चल्ला तो कर्फ्यू म्हणटा. कर्फ्यू इज सपोज टू बी स्ट्रिक्टर दॅन लॉकडावन. आतां ही प्रमोद सावंत खंयची डिक्शनरी वापरता तें हांव नकळो. लॉकडावन म्हणटा उतर तो ताका काडूंक कशीच परवानगी नाशिल्ली वयल्यान. लॉकडावन उतर काडूंक सोदनासलो तो कशेंच. सगळे लोक म्हणटाले पंचायती, म्युनिसिपालिटी, बीजेपीच्यो पंचायतींनी पसून लॉकडावन, सेल्फ इम्पोज लॉकडावन केलो. लोक घरा बसले, पूण हो लॉकडावन म्हणना. कित्याक म्हणना? कित्याक हो मेस्ता ट्रिपी, आनी हो मेस्ता मायनीचें पडलां, मायनीचे ट्रिपीचें पडलां, कोळशाचे ट्रिपीचें पडलां. गोंयचे लोक जे मरतात तांचे पडूंक नाशिल्लें. मायनी चालू दवरपाक लॉकडावन करना. 100% आमची लॉकडावन इंडस्ट्री आणि वखदां हाडून भलतीच वखदां विकती घेतली, घेवंकूच ना म्हणून मुखेलमंत्री म्हणटालो आतां RTI दाखयता की वखदां घेतल्या म्हणून. जी वखदां WHO प्रिस्क्रायब करूंकूच ना, आनी काडल्या आनी सगळें गोंय पावणेर काडलां. आग्वाद जेल म्हणटा थंय, जे आमचे पुर्वज जंय बंदखणीन पडून गोंय जें तांणी साल्वार केलें आनी लिबरेट केलें, जी क्रांती लोहयान सुरवात केल्ली त्या टायमाच्यान जे भितर आशिल्ले आमचे गोंयकार, हांची हेरिटेज काबार केल्ली आहा. ती तांणी एक भायले पार्टीक दिल्या, थंय तुमी जाय तें करा, आनी गोंय पावणेर काडिल्लें आहा. सगळी अंधाधुंदी चल्ल्या. गोंय जेन्ना पावणेर काडलां तेन्ना गोंयचे क्रांती दिसा जे म्हाका दिसता सगळ्यांनी गोंयकारांनी एक सोपूत घेवपाची गरज आहा की हो सायक्लोन सावंत जो आमकां लागला ताजे कडच्यान आमी कशी तरी सुटका घेवंकूच जाय. कित्याक सायक्लोन सावंत? सायक्लोन सावंत म्हणजे यू सी, गोंयचें नांव अशें पेड्यार केन्नाच नाशिल्लें. आमी न्यूयॉर्क टायम्साचे फ्रंट पेजीचेर केन्ना पावूंक ना की वी आर द वर्स्ट सिटी इन द वर्ल्ड हॅविंग द हायस्ट टेस्ट पॉझिटिव्हिटी रेट अँड द लोवस्ट वॅक्सिनेशन. जेन्ना आमी वॅक्सिनां विकती घेवंक जाय आशिल्लीं तेन्ना हे करताले 60वें वर्स गोंयचे लिबरेशनाचे सेलिब्रेट करताले. सेलिब्रेशन कसलें? 300 कोटी आयले, ते गेले खंय? आयले काय येवंकूच ना, सांगूंक जाय मुखेलमंत्र्यान. आनी ते पयशे तुवें वॅक्सिनेशन घेवपाक कित्याक केलें ना? आज वॅक्सिनेशन आज मेरेन जें आमकां मेळ्ळां तें सेंट्रल कोर्टाच्यान वॅक्सिनेशन मेळ्ळां. भीक. सरकार कितें करतालो? फर्स्ट जेन्ना वेव आयली कोविडाची तेन्ना हे मुखेलमंत्र्याक आपल्या वाडदिवसाच्या दिसा ग्रीन झोन म्हणून डिक्लेअर करपाची खाज आशिल्ली. पेपराचेर एड घाले, तुमचे टीव्हीचेर एड घाले, गोवा ग्रीन झोन येयात, सगळे येयात म्हणून. आनी रेड झोन वर्स्ट केस आमची देशान जाली. सो दॅट वॉज द मिस्टेक म्हणटा. 100% मिस्टेक. ही हॅज गॉट नो विजन. ही डजंट इवन नो वॉट इज दिस कोविड. आनी आतां जेन्ना तो म्हणटा की थर्ड वेव येतली आनी थर्ड वेवीचे आमचे रेडिनेस आसा म्हणून, तूं म्हाका सांग खंयचो शाणे मनशान हाका पातयेवपाचो? जे मनशान ग्रीन झोन जालो म्हणून बेगीन ताकतिकेन अनाउन्समेंट केलो आनी 3000 गोंयकार जे मेल्या, तो मनीस आतां सांगता ड्युरींग द सेकंड वेव when still the test positivity is the highest in the country, तेन्ना तो सांगता की थर्ड वेवाक आमी रेडी आहा. खंयचे गोंयकारान हाका पातयेवपाचो? आनी खंयचो गोंयकार तूं वचून डू यू ट्रस्ट हिम? पूण आतां थर्ड वेव, टेल मी वन थिंग, थर्ड वेव आयली जाल्यार आमची तयारी आसा. But now What are the steps taken? he might have learned from first and second wave. Every person has to learn from the past. आणि थर्ड वेवाक रेडी जाला आसता. कितें केला रे रेडी? स्पेल आउट टू अस न्ही. Tell us if the third wave is going to touch the children. Show us. उद्धव ठाकरेन केला ते पळय. धाकटे जिल्ल्यांनी तांणी हॉस्पिटलां केलें, तातूंत भितर नर्सरीज आहात जंय प्ले हे आहा, ऑल दीस infrastructure for keeping the children occupied when they are going to be affected by COVID. एक खंय गोंया गेलो ते ताका सांग बरं. what are the 5 concrete steps taken by Goa government to anticipate the third wave? Chief Minister has to just don't go to हांगा टिका उत्सव जालो पेपरार घालें. कसलो उत्सव तो? अरे पयलें हें उत्सव म्हणटा तें नांवच चुकांचें. कसलो उत्सव हो? अरे लोक मरतात ते साल्वार करपाक वॅक्सिन घेतात. आज ताणें अनाउन्समेंट केल्लो आहा 1 डोज वॅक्सिनाचो जायना ते म्हणजे टुरिजम ओपन करना म्हणून. व्हडले सायंटिस्ट जे आहात ते म्हणटात की 1 डोज म्हळ्यार अर्तूच ना म्हणून. 1 डोज इज ओन्ली 20% इम्युनिटी. दॅट कोविशिल्ड
सेकंड डोस 14 days आफ्टर द सेकंड डोस गिव्स यू 86% इम्युनिटी. सो एक डोसान तूं सगळें टुरिजम फुडें करून भोंवता. भितर जे येतले तांचे कडेन 2 डोस आसतले काय ना. एक डोस गोंयकारांक घेतलो म्हणजे जावचो ना. गोंयकारांक 2 डोस आसूंक जाय, पूण एट द सेम टायम इकॉनॉमी ऑल्सो हॅज टू बी ओपन. सो तुमकां कितें दिसता वॉट शूड बी डन? थर्ड वेव कशी प्रिपेअर रावपाक जाय? थर्ड वेवा खातीर एंटायर बजेट जे आहा should be, the focus should be COVID, to save lives and also save livelihoods. See, extended lockdowns cannot work because बारीक मनीस जो आहा ताजे पोट भरूंकूय जाय ताका. तो फाल्यां म्हणटा कोविड येवन गेल्यार आपूण सुटलो म्हणून भुकेन आपल्याक मरपाक नाका. सो एक बॅलन्स सोदप, एक बरो सरकार, एक बऱ्या लिडराची क्वॉलिटी म्हणल्यार इज टू स्ट्रायक अ बॅलन्स बिटवीन लायव्स एंड लायव्हलीहुड्स. To strike this balance, to find this balance, you have to know where you lack. आता ऑक्सिजन सप्लायान आमकां कमी पडली. सो कितल्यो ऑक्सिजन टँकी कितल्या हॉस्पिटलांनी सेटअप केल्यो. केजरीवाल आमच्या पक्षाचो काय न्ही आनी हांव काय तांचे कडेन एलायन्सान ना, पूण केजरीवालाचो ऑक्सिजन जो येतालो युपीच्यान तो बीजेपीन हाडायलो थंय बॉर्डर ऑफ दिल्ली. सो ताणें कितें केलें, ही हॅज नाव equipped every hospital with oxygen tanks which are huge tanks. So if the third wave comes, he's ready with oxygen at least, because there have been oxygen deaths in Delhi because those tankers were stopped. So आता गोंयांत कितल्या हॉस्पिटलांक ऑक्सिजन टँकी इन्स्टॉल केल्यो. खूब जाण NGOs आहात who are willing to give these oxygen tanks की 5% you bear, 95% we are sponsoring you म्हणून. कितल्या हॉस्पिटलांनी ऑक्सिजन टँकीचो सिस्टम आहा. काय वचून मेरेन ते स्कूप म्हणटा ताका न्ही धंदो चलोवपा खातीर हांची हफ्ते खावपा खातीर हें चालू दवरला. आनी यू टेल मी वी हॅव गॉट द साऊथ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, इट हॅज ऑक्सिजन फेसिलिटी. आतां जीएमसीचे हें जें कितें आहा ते सुपर स्पेशालिटी इट हॅज. चिखले पोजिशन कितें आहा, फोंड्या पोजिशन कितें आहा, म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आजिलो कितें आहा पोजिशन, धाकटीं जीं आसात जी PHCs आहात थंय पोजिशन कितें आहा. सो स्टेप अप हॉस्पिटल म्हणून बरें नांव केलें, स्टेप अप, बरी नांवां बरी सोदता हो, पूण फुडें कांय नासता हें. सो ताजे खातीर म्हाका दिसता की द होल कोवीड मिसमॅनेजमेंट शूड टीच लेसन्स टू दीस गव्हर्मेंट दॅट दीस इज नॉट टायम फॉर पॉलिटिक्स बट टायम टू कीप गोवन्स अलायव्ह. पूण ऑपोजिशनानूय तितलोच तांकां साथ दिवपा जाय न्ही. 100% खंय ऑपोजिशन कमी. ही ऑलवेज सेड की ऑपोजिशन फक्त टिका करता. एक सांगता तुका, जेन्ना टिका करूंक जाय तेन्ना आमी टिका करूंकूच जाय. दर 3000 लोक मरून टिका जर करचे ना जाल्यार आमी कट्टे नाक बुडोवन जीव दिल्यार बरें. कोवीड आमी वॅक्सिनेशन घेतलां, हांवें दोनूय वॅक्सिन घेतल्या. म्हजे जर सगळे मतदारांक जर वॅक्सिनां मेळूंक ना आनी हांव जर ताजेर उलयना जाल्यार हांव कसलो लोकप्रतिनिधी. सो आमी कितें करप तें हाणें सांगप न्ही. वो नायट वॉचमॅन चीफ मिनिस्टर, ही इज नॉट अ इलेक्टेड कॅप्टन. He is just holding that charge because the captain who was chosen died. So accidental मुख्यमंत्र्यांनी आमकां शिकोवप न्ही ऑपोजिशनान कितें करूंक जाय तें. हाका कितले एक्सपिरियन्स आहा पार्लमेंटरी डेमोक्रेसीचे टेनट्स आमकां शिकोवपाक. सो ही शूड नॉट टेल अस वॉट वी शूड डू, ही शूड नो वॉट ही शूड डू एज चीफ मिनिस्टर ऑफ द स्टेट हॅविंग कंट्रोल. पळय ताणें खूब आदेश दिले. पूण तुमकां दिसता की बीजेपीन कांयच करूंक ना गेल्या 5 वर्सां. डेव्हलपमेंट, अटल सेतू ब्रिज केलो, जुवारी ब्रिज आतां चालू आसा, कनेक्टिविटी केली. बीजेपीचे सरकाराक आमी आदार केल्लो. जो सरकार आमी हाडिल्लो तेन्ना तें डबल इंजीन चलतालें. पर्रीकार जेन्ना जितो आशिल्लो ताणें 16,500 कोटी हाडले दिल्लीच्यान गोंयांक. तातूंत ती कनेक्टिविटी जाली, तातूंत तो अटल सेतू जालो, तातूंत हो ब्रिज जाता तो जाता. आतां हो येवन आनी कितें केलें सांग म्हाका तूं. आनी येवन कितें केलें तें काल तुका ओडलें दिसता. जो कल्वर्ट बांदलो तो कोसळ्ळो. 7 वर्सां जालो हो GSIDC हातान घेवन आहा. ही इज द मास्टर ऑफ करप्शन. MC जाला तो. MC म्हणून आमकां कशें आसतात ते हे बी कोण रे ते कंपेर करतात ते, तसो हो मास्टर ऑफ करप्शन. 7 वर्सां GSIDC हातान दवरून GSIDC which is a special purpose vehicle for fast track development which pays the contractor based on market price not on GSR. अशें GSIDCचे बांदिल्ले सांखव पडपाक लागले.
पयलेंच गोंयांत अशें जाल्लें आहा की असो साको पावस पयलो येता थंय साको पडलो. हो कित्याक केलो साको आनी खंय केलो आनी कोण रिस्पॉन्सिबल? हो GSITCचो चॅरमॅन आहा. पर्रीकार जेन्नाच्यान थंय गेलो तेन्नाच्यान GSITC हो घेवन आहा. एक जालें. आतां हे मुखेलमंत्र्यान सांगलां की एंड ऑफ 21 म्हणल्यार जस्ट वेन द इलेक्शन इज ड्यू आय विल ओपन वन लायन ऑफ द जुवारी ब्रिज म्हणून. तूं म्हाका सांग, काल जें उरलें जालें तें जर ताकतिकेन इनॉग्रेशन करपा खातीर हाजेर आमी रावन हें जुवारीचो ब्रिज हाणें ओपन केलो, गॅरंटी आहा की ओल्ले जालां तें कुट्टाळे जावचें ना म्हणून? कोण गॅरंटी दिता? सांग म्हाका तूं. कोणाक ताणें अरेस्ट केलो आज तें कॉलॅप्स जालें म्हणटगीर? वेर इज द अकाउंटेबिलिटी? म्हणून हांव मुखेलमंत्र्या कडेन जाहीर सामकें निवेदन करतां आनी मागतां, पांय पडटा ताजे कडेन की वोगीच एनावन्स करून ब्रिजाचेर आपलें नांव घालपा खातीर ताकतीक करनाका. तो ब्रिज खरोच उगडो करपाचो लायकीचो आसा तें पळय. कित्याक ह्या दिसांनी तांचे सगळे येताले तांचो कन्सल्टंट पसून चायनीज आशिल्लो म्हणून आयकलां हांवें. तांचें मेन जें कितें आशिल्लें तें मशिनरी चायनाच्यान येताली, ती सगळी बंद पडली बिकॉज ऑफ कोवीड. सो ताकतीक करूं नाका. दीस इज अ मेजर इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट which has to be safe, which has to go with certain standards. It is not for politicians to say whether structural stability is perfect. There are experts, there are consultants. Let them do their job. इलेक्शन लागीं आयलें म्हणून आपूण एक लायन उगडी करतलो म्हणून सांगू नाका. अटल सेतूची परिस्थिती कितें जाली ती पळय तूं. जी कनेक्टिविटी करूंक जाय आशिल्ली, जे दिसा पर्रीकारान इज द जोश म्हणून तो हाव इज द जोश तितल्याचेर उरलो, ताजे मागीर जोश फोश जालो सगलो. खंय आहा तो ते कनेक्टिविटी सारकी करूंक जाय मरे. So that means post Parrikar there has been no serious focus on infrastructure development, which he had brought, which this person has not brought at all. This person sold our Madhai, took 300 crores loan to celebrate 60 years of liberation. Which 300 crores we don't know where it has gone. Moving Gudinan statement काढला की vaccine घेवचे म्हणटाचेर after we have shouted. As of the moment, the finance department has not said how much money they have received, where it has gone, where they intend to spend it. So there is no accountability. ते 300 कोटी रुपया हांकां अशें bribe म्हणून दिले for losing the case with Karnataka and selling Madhai, which is the lifeline of Goa. हो म्हजो चार्ज आहा ताजेर. So therefore what I am trying to say is की जें डेव्हलपमेंट करता, BJPन डेव्हलपमेंट केलो पण ती खबरो सोड. Let us see who was leading the government. BJP फाल्यां सांगतली की कितें तें डबल इंजीन आसपाक जाय म्हणून. सेंटराक मोदी आहलो, हांगा आमचो हो छोटा मोदी आहा, हो मोदी भशेनच उलयत रावता. मोनोलॉग्स हाका एसेंब्ली घेना. हो एसेंब्ली कित्याक घेना? कित्याक एसेंब्ली फेस करपाक हांच्यान जायना. एसेंब्ली प्रोरोग केली कोविडाच्या नांवान आनी दुसरे सायडीन भाशणां सगळ्याक चालू आहा. आतां बजेटा खातीर एसेंब्ली घेतलो मागीर बंद करतलो पडते आनी मागीर उलयता की ओपोजिशनान सपोर्ट केलो. अरे ओपोजिशनान सपोर्ट करपाक केन्ना ओपोजिशनाची खंयची सजेशनां घेतल्या तुवें? आमचे कडेन लिस्टां घेतली कोवीड केअर सेंटर, कांयच राजकारण केलें. कोवीड केअर सेंटराचेर पसून राजकारण करपी कॅटेगरीचो मनीस हो. आमचे मडगांव म्युनिसिपालिटी विच इज द कमर्शियल कॅपिटल ऑफ गोवा, थंय कोवीड केअर सेंटर म्युनिसिपालिटी घालूंक मेळना. म्हणून बारीकशा गांवांनी जंय BJPक सपोर्ट करता, BJPन जॉईन जाले, रातचे होलसेल गेले ते, थंय कोवीड केअर सेंटरां जाल्या आनी थंय हो गेला थंय काल पळोवपाक. सो कितें दिस इज अ एक्सटेंडेड इलेक्शन कॅम्पेन. दिस इज जस्ट PR. ओके, देर इज नो सिरियसनेस अबाउट कोवीड. बरें, हें जालें BJP आनी ओवरऑल थिंग्स यू आर सेइंग. नाव वील लेट अस कम बॅक टू युअर टीम. तुमी म्हटलें टीम गोवा जावया. इट्स नॉट ओन्ली गोवा फॉरवर्ड पार्टी. सो वेर इज युअर टीम गोवा? खंय पावला हें टीम गोवा? पळय, ह्या नव्या वर्साक म्हणजे 2021च्या नव्या वर्साक सगळे रिझोल्युशनां घेतात. आमचे पक्षाचें आनी म्हजें रिझोल्युशन आशिल्लें की एक टीम गोवा म्हणटा तो जॉयंट एफर्ट, कोलॅबोरेटीव एफर्ट्स, सगळे गोंयकारवादी शक्ती एक जावन ह्या BJPक आनी ह्या प्रमोद सावंताक धांवडावंक जाय टू सेव गोवा नाव. सो टीम गोवा टू सेव गोवा नाव. वाय सेव गोवा नाव? बिकॉज गोवा वॉज बींग पुट ऑन अ फास्ट ट्रॅक सेल. एज आय टोल्ड यू, आमची म्हादय गेली, मोल्यान तांणी लाख झाडां मारपाक दिलीं, डबल ट्रॅकिंग हाडलें जे लोकांक नाका तें, CZMPचें एक फार्स
हियरींग केलें जे कोर्टांनी तांचेर आडायलें. सो सगळ्यो ह्यो वस्तू आसा म्हणून सगळ्यांनी एक जावन, कित्याक सगळ्यांक गोंयचो फुडार बरो जाल्लो जाय. सो एटलीस्ट कॉमन मिनिमम. So apart from BJP, you are open for alliance with anybody? I should be open to alliance with everybody to see that BJP is out. आता तातूंत कितें आहा, everybody has expectations. Everybody says that I am powerful in all the constituencies. Somebody will say I am powerful. I am a very pragmatic politician. I am a small man. Last time I contested only 4 seats. I won 3. So my strike rate is 75%. There are others who have contested 40 and not won a single one. So it is for them to decide their course of action. I am not wanting to comment on them. What I am trying to say is, wherever I am going to put up a candidate, I am going to have a proper survey done. I am going to see whether it is worth the effort. Otherwise, if somebody is better, I am going to make way for him. But where my candidate has all the ingredients of a victory, and in case there is Team Goa fructifies, then I wish that that person becomes a candidate. See, झाला अजून कितें उलोवप जाला कोणाकडे कितें जाला? आमचें उलोवप चालू आहा. पयलें आमचें उलोवप चालू आहा काँग्रेस पार्टी कडेन. कित्याक म्हाका दिसता की गोंयांत काँग्रेस पार्टीक बरोबर घेवन हें करप गरजेचें. ऑल्दो काँग्रेस पार्टी फुटल्या हें जालां तें जाल्यार खूब जस्ट टू इंटरप्ट, आतां काँग्रेस म्हटलें तुमी जाल्यार आयज सुद्दां संकल्पान म्हटलां गिरीशा शिवाय आमी फुडें वचचे ना. थंय म्हणजे काँग्रेस सामकी फुट्टली आनी गिरीश आमकां जाय. आणि गिरीशाच्यान तुमचे आख्खे जग जाहीर आहा की तुमच्या दोगांचे रिलेशन्स बरे ना. यू आर ऑलवेज अगेन्स्ट. सो हाव दीस वील गो अहेड. ह्या वटेन आख्खे काँग्रेसीचे सगळे यूथ आनी हे म्हणटा की आमकां गिरीश जाय आनी त्या वटेन तुमकां गिरीश नाका. सो हाव द थिंग्स वील गो. पळय, म्हाका कोण तांचे भितर जाय नाका हें डिसायड करपी हांव कोण न्ही. पयलें हांव उलयतां तें तांचे हाय कमांडा कडेन एट द मुमेंट. कित्याक हांगा जो तांचो प्रेसिडेंट आहा तो एड हॉक प्रेसिडेंट. ही हॅज रिजायन्ड 4 times in the last 4 years and his resignation is pending acceptance. आणि ताणें म्हणलां काल स्टेटमेंटान की अलायन्सीस आर डिसायडेड एट द नॅशनल लेवल. सो आमी ताजे कडेन उलयत ना. सो ताजेर म्हाका कॉमेंट करपाचो. तुमकां हांगा कोणूय असलो तरी फरक पडना? ना म्हाका ताजेर कॉमेंट करपाचो ना. तो उरता काय तो वता काय कितें जाता दॅट इज द इंटरनल मॅटर ऑफ द काँग्रेस पार्टी. बट इंडिकेशन्स आर दॅट द एंटायर सिस्टम ऑफ द काँग्रेस पार्टी इज गेटिंग रिबुटेड. म्हणजे भशेन आमी कंप्युटर रिबूट करतात तसो तांचो रिबूट सिस्टमाक चालू आसा अशें दिसता. तांचो आज सेंट्रल ऑब्जर्वरूय गोंयांत आहा. म्हणटकर हाजेर संकेत अशें मेळटा की ते आर इन द स्टेट ऑफ ट्रान्झिशन. सम लिडरशीप मे इवॉल्व, समथींग मे हॅपन, वॉट एवर. आतां तें बेगीन मातशें जावंक जाय. कित्या खातीर? कित्याक हें टीम गोवा म्हणून जें आमी कितें प्रस्त उलयतात आनी जो प्रयोग आमी यशस्वी केला मडगांव म्युनिसिपालिटीन, एक जावन आमी जैत आमकां मेळ्ळा. हो प्रयोग जर फुडें गोंयच्या लेवलाचेर आमी ट्रान्सलेट करतले जाल्यार कोण तांचो लिडर हें बेगीन डिसायड जावंक जाय. आनी तो कोलॅबोरेट करपाक दुसरे गोंयकारवादी शक्ती बरोबर तांची तयारी आसा वो ना हें तांणी बेगीन सांगूंक जाय. बेगीन कित्याक सांगूंक जाय? कित्याक इलेक्शन तेंकलां. सगळे पॉलिटिकल पार्टीज आपापलें काम करतात. BJPनूय तांचो नंबर 4 नॅशनल लेवलाचेर BL संतोश म्हणटा ताका गोंयांत धाडलो. कित्याक धाडलो? ओके हांकां पळोवन च्या पिवपाक न्ही. तांकांय पल्स आसा की हांगाचो सरकार सारको ना, हो गडगडपाचो सरकार ना आनी हो वता म्हणून ताणें मनशाक धाडला कितें तरी करपाक. तशें काँग्रेसीकूय कितें तरी तांचें ओन एसेसमेंट लेवल्स आसतल्यो. म्हजें सांगपाचें इतलेंच की कितें जाता तें बेगीन जावंक जाय. सो तुमकां फरक बेगीन जायना जाल्यार all political parties always have a plan B. So you have your plan B. Everybody has to have it. See, I want alliance. I want Team Goa to succeed. I want everyone to come together. But suppose somebody doesn't want it, then what am I supposed to do? Go and sit at home? I have also been elected by the people. Just yesterday, just a month ago, I have got clear comprehensive victory in my constituency from the people. In spite of BJP, in spite of joint venture of all these fellows. So I have got my duty to do, and I have to always have a plan B in place if plan A doesn't work. Plan A is that we have to come together as Team Goa, and the Congress has to be part of it. Okay. I hope it happens quickly. If it doesn't happen quickly, then even having this Team Goa will not work. What I'm trying to say is, last आठवड्यान जर हें केलें जाल्यार हें करूनय फायद्याचें ना. हें सगळें आमी करतात कित्याक आमी क्रांती घडोवन हाडूंक सोदतात.
We want to reposition Goa by, path of recovery, by path of sustenance, and by making it future ready. गोवा फॉरवर्ड स्वताचो कितें प्लॅन आहा? काल आमी MGP सुदीन ढवळीकर तांच्याकडे उलयता, तांच्यांनी ऑलरेडी सांगले की 18 कॅन्डिडेट 18 जाग्यांचेर आपण घालता आणि बाकीचे आपण अलायन्स करून पळोवपाक शकता. तशें तुमचे स्वताचे अस्तित्व or you have a plan? आमचे तसे एक 10-11 कॅन्डिडेट आमी रेडी केल्ले आहा. आमकां थोडे लोक नवे जॉईन जावपाचे आसा. आतां हे 10-11 कॅन्डिडेटांक जिखोवन हाडूंक जाय आनी ते हाडपा खातीर जे कितें एफर्ट्स पार्टीन घालूंक जाय ते घालपाक आमची तयारी आसा. आतां फिगरां उगीच व्हड सांगून आपलें नांव जोडूंक हें म्हजी तयारी ना. अशें जर दिसलें आमकां की आमचे भितर आसा तातूंतय भितर कोण फ्राक आहा, ताजे परस बरो दुसरो कॅन्डिडेट दुसऱ्या कडेन आहा, जाल्यार वी वील सी, वी वील बी प्रॅक्टिकल, वील बी रॅशनल. वी आर नॉट जस्ट देअर टू स्कोर पॉयंट्स, बट वी वॉन्ट टू वीन द इलेक्शन. आनी आमी BJP कडेन कसलेंच तालमेल केन्नाच करचें ना फुडें, हें आमी जाहीर केल्लें आहा. तुमची एकूच पार्टी लोकल आसा आनी तुमी सदांच म्हणटा गोंयकारपण, गोंयकार आनी हे सगळें, बाकी सगळ्यो नॅशनल पार्टीज गोंयान आसा. सो हाव यू सी दॅट, म्हणजे कोलॅबोरेशन कशें जावपाक शकता नॅशनल आनी पळय, नॅशनल इज नॉट अगेन्स्ट लोकल. सी, लोकल डजंट मीन बींग अगेन्स्ट नॅशनल, अशें कांय ना तें. सी, हियर हू इज युअर एनिमी? Enemy is the person who has failed Goa, who has sold Goa, who is putting Goa on a fast track sale, who is lowering the image of Goa internationally and nationally. So हाका जर रिप्लेस करपाक जाय जाल्यार दुसरे गोंयकारवादी शक्त्यो ज्यो जांकां बदल हाडूंक जाय तांणी एक जावपाची गरज आहा. हो एक ब्रॉड आमचो अंडरस्टँडींग. हें करपा खातीर लोकल पार्टी बरोबर तालमेल घडोवन हाडप, युनिफायर म्हणून जावप, हें करपाक म्हाका इच्छा आहा. हांव अशें म्हणना की म्हाका हांव हें युनिफाय करता म्हणून हांव फुडें लिडर जावचो म्हणटालो. हांव अशें म्हणिना. आय एम ओन्ली सेइंग सगळ्यांनी एक जावंक जाय आनी गोंयचे जनतेक हें जाय. हें कशें कळटा? आमी एक थर्मोमिटर म्हणून घालप मडगांव म्युनिसिपालिटीन. सादें आमी दोग जाण एक जाले. काँग्रेस पार्टीन म्हणलें की हें अलायन्स इज नॉट बिटवीन काँग्रेस एंड गोवा फॉरवर्ड. तांणी म्हणलें इट इज बिटवीन दिगंबर कामत एंड गोवा फॉरवर्ड. कितें म्हणून? पूण कॉम्प्रिहेन्सिवली BJP पडली. 25 17 सीट आमचे जनतेन आमकां मतान दिली आनी थोडे जे पडले ते थोडे वोटांनी पडले. हाचो अर्थ कितें? की लोकांक टीम गोवा जाय. आतां पक्षांक जर ती टीम गोवा नाका जाल्यार लोक हे पक्षांक मागीर धडो शिकयतले. इतलेंच म्हाका सांगपाचें. ओके. म्हाका आय डोंट वॉन्ट टू मेक एनी statement on. But you are, in short, you are open for all other people other than BJP. Yes. This is what Yes, in yes, general. yes. So We have to work with everyone. We have to learn from everyone. There may be people who are not from Goa, parties which are not from Goa, who have done good experiments somewhere else. We have to also learn from them. Yes. The model of certain people when it comes to education, when it comes to hospitals, healthcare, which can be improved by learning from other states, has to be learned. हेजेरूच तुम्ही एक शब्द वापरलो, रिपोजिशनिंग गोवा. तुमचे कितें आयडियाज आहा बिफोर वी वाइंड अप लास्ट फिगरां खातीर की रिपोजिशनिंग म्हणजे एक्झॅक्टली तुम्ही कितें चिंतता? सी, रिपोजिशनिंग गोवा म्हणटे गोंयाक जर आमची पोन्नी ग्लोरी हाडूंक जाय परती जाल्यार वी हॅव टू डू अ कोर्स करेक्शन. फॉर दीस कोर्स करेक्शन वी वील हॅव टू फर्स्ट ब्रिंग गोवा ऑन द पाथ ऑफ रिकवरी. रिकवरी ऑफ वॉट? इवन थ्रू कोविड, people who have suffered, who have died, what about them? People who are suffering their lives and livelihoods, हांकां जाग्यार हाडचें पडटलें. सेकंड म्हणल्यार टुरिजम आमी उगडें करपाचें उलयतात. टुरिजम गोंयान कोणें फुलोवपाचें? भायल्यान येवन गोंयान फुलोवपाचें काय गोंयकारांनी गोंयचें टुरिजम फॉरवर्ड करपाचें? सो गोंयच्या स्थानीक मनशाक न्याय मेळटलो काय ना इन एनी ऑफ अवर. सो आय हॅव अ प्लॅन wherein we plan it in as a moment in action, wherein you recover the state, you sustain the state in which your youth get jobs in Goa to take Goa forward, and third is be future ready. Future ready can be third wave. Future ready can be by changing as image कितें जाल्या गोंयची. Why I am saying reposition? Because at the moment the image of Goa is casinos, rave parties, and a little bit of mines. That is all Goa is all about. So casino, rave party and little bit of mines. This is all the image we want. Do we not want an education economy?
where people invest and people come here to study. Suppose we have the best Ivy League colleges, campuses here. म्हळ्यार अमेरिकेच्यो बऱ्यो युनिवर्सिटी, हार्वर्ड धर, येल धर, बऱ्यो युनिवर्सिटी, प्रिन्स्टन धर, तांच्यो एशिया पॅसिफीक कॅम्पसीस गोंयांत हाडले. सो एक इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशन फॉर हायर एज्युकेशन. ओ एक, सो यू आर रिपोजिशनिंग युअर सेल्फ. बट आय एम नॉट सेईंग दॅट कजिनो धांवडावचे. आय एम नॉट सेईंग दॅट. आय एम सेईंग लेट दॅट बी, बट दॅट शूड नॉट बी द ओनली मॉडल. सो देर आर डिफरंट मॉडल्स. दुबय मॉडल आहा. दुबय कितें आहा? दुबय मजा सगळी आहा. But Dubai is not only about that. It's a commercial center also. It's also about tourism. It's also about art. It's so many things. Dubai is there. Singapore is there. Mauritius is there. Mauritius is just like Goa. We can follow it. हे ते सगळें सोडून you can go to Kerala. केरलाच मॉडल पळय मरे. केरलान स्थानिक मनशाक न्याय मेळटा काय ना. केरलान कोविड बरे भशेन हँडल केला काय ना. सो दिस इज अबाउट सस्टेन अँड बींग फ्युचर रेडी. Future ready is that you have to have the challenges. The new normal can be what we don't know. We don't know whether we'll be able to meet like this before and come to the studio and give an interview. Maybe our election will be through online. I've heard that the election commission is now going to say that handicapped people and जाणटे above 80 years तांकां EVM घरा येत नाही. वोट फ्रॉम होम म्हणून एक येवपाचें आहा खंय ह्या इलेक्शनाक. गोंयांत व्हीव्हीपॅट म्हणटा ती सुरवात जाली. तशी ही एक खंय इलेक्शन कमिशन पळयता, कित्याक जाणटे लोक थर्ड वेव जर आयली ते भायर येवंक शकचे ना. तांकां EVMूच घरा व्हरप, पोलिंग एजंट घरान वचप आनी थंय मारप. बरें, फाल्यां थर्ड वेव वाडली जाल्यार यू मे हॅव अ इलेक्शन वीच इज नॉट गोइंग टू गेट ओवर इन वन डे. एक दीस आनी एक सेकंड दीस अशें जावंक शकता. सो हें कितें? हें जेन्ना आमी अशें पळयतात तेन्ना वी हॅव टू बी फ्युचर रेडी. आनी गोंय म्हणटा तें सुसंस्कृत जनता आहा. गोंयांत गोंयकार गोंय फुडें व्हरूंक सोदता. गोंयांत सावंतवाडीचो सरकार नाका, गोंयांत गोंयकारवादी सरकार जाय. आनी हें करपाक सगळ्यांनी एक जावंक जाय. आनी एक करून रिपोजिशन करूंक जाय गोंयांक. आनी एक बरो खरो म्हळ्यार एक बरो वेलफेअर स्टेट आमच्यान करूं येता. फक्त 15 लाख लोक आहा. एज्युकेशन पॅरामिटर फूल प्लॅन तुमच्याकडे तुम्ही प्लॅन आमच्याकडे आहा. दॅट विल बी पार्ट ऑफ अवर मॅनिफेस्टो. ओके. म्हाका दिसता सगळ्यो गजालीचेर तुमी उलयला. एकूच गोंयकारांक तुमच्या कडल्यान प्रॉमीस म्हणटा की लास्ट टायम तुमी अशेंच म्हणिल्लें की आपूण बीजेपीक केन्नाच जॉयन जावपाचो ना. अँड देन यू गेव अ कमिटमेंट अँड यू जॉयन बीजेपी. मे बी तुमी म्हणा पर्रीकाराक आपूण सपोर्ट केलो, पण तुमी सरकारान आशिल्ले, डेप्युटी सीएमूय आशिल्ले. पण ह्याच्या फुडें आतांय तुमी बीजेपीचे इतले सांगता कांय डेव्हलपमेंट ना, येना तेना. फाल्यां कितें वॉट एवर, बट यू हॅव स्पोकन नथींग, लॉट ऑफ थिंग्स, मिसमॅनेजमेंट म्हणा कितें म्हणा. पण फाल्यां बीजेपी सरकार परतूय जर जाली गोंयांत फॉर एनी तुम्ही धरून चालता जाल्यार तुम्ही सपोर्ट करतले ओ ना? बीजेपीच्या सरकाराक आनी बीजेपीक खंयच हाजे फुडें फॉर एवर आमचें कनेक्शन कसलेंच आसचें ना. हें आमी खूबदां हे गोंयकारांक तुमचो कमिटमेंट. हें म्हजो कमिटमेंट. इतलेंच न्ही, बीजेपीचो सरकार ना जावपा खातीर सगळ्यांक जर एक करूंक जाय, थोडें कितें सॅक्रिफायस पसून करूंक जाय, जाल्यार हें पसून करपाक हांव फुडाकार घेतलो. हें म्हजो कमिटमेंट आहा. आज रिव्होल्युशन डे. आयच्या दिसा हांव कॉल दिता गोंयचे लोकां कडेन की असल्यो जर एंटी गोवन ऑर्डर्स तुमकां आयल्यो, डोंट ओबे द गव्हर्मेंट. सी, एक डिजओबिडियन्स, सिवील डिजओबिडियन्स जावपाची गरज आहा. बिकॉज दीस इज अ लूट अँड स्कूट गव्हर्मेंट. लास्ट दिसांनी हें जें कितें करतले, हें गोंय विकतले, पावणेर तांणी गोंयाक काडिल्लें आहा. इट इज देर फॉर द हायेस्ट बिडर. गव्हर्मेंट सर्वंटान तांचे दबावा खाला येवन हें करप न्ही. कित्याक हो चीफ मिनिस्टर जो आहा ताणें आपले मंत्र्यांकूच डिफेंड करूंक ना. तो हांकां केन्नाच न्ही डिफेंड करचो, हांकां हील पूट देम अंडर द बस. सो तांणी तकलेन दवरुचें. कितेंय अशें जर सायन केलें जाल्यार आमी तें पळोवपाचें आहा आनी ताजेर एक्शन जातली फुडें. सो ही एक्शन जर चुकोवंक जाय जाल्यार डोंट गेट इन टू एनी हेस्टी सेल ऑफ गोवा. This is my request. This is a request for government. What will be your message for entire Goan? The message for entire Goa is that Goans are educated lot. We need competence and capability to run Goa. We can't be having a non-playing captain, just a night watchman as chief minister. Accidental Mukhyamantri asun fauna. We have to have somebody with a cogent plan. Test the person, what plans he has, and then elect the person. We get the government we deserve. So therefore whole effort to bring up Team Goa is because test us before. See, हांव हें रिपोजिशनिंग पसून म्हणटा तें हांव लोकां कडेन वतलो. लोक कशे रिपोजिशन जावंक सोदतात
they also want, they will have some knowledge which I am not having in part of my manifesto. So we will listen to the people, we will create a people's manifesto to usher in change. क्रांती घडोवन हाडपाक, नवें गोंय घडोवपाक, लोकांचें आयकून लोकांचो पल्स फील करून आमी करपाचें आहा. हातूंत आमकां लोकांनी सहभाग दिवचो अशें हांव गोंयच्या लोकां कडेन मागतां. येस सर, थँक्यू व्हेरी मच. तुम्ही स्टुडियोन आयले, तुमचो वेळ दिलो त्याच्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा. टायम ऑलमोस्ट सोंपलेलो आहा. हे आशिल्ले विजय सरदेसाय, आमचे एक्स डेप्युटी चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा आणि फातोर्डाचे आमदार. त्यांच्यानी सगळ्यो गजाली क्लियरपणे सांगिल्ल्या. खुबश्या गजालींचेर ते उलयले. फक्त अलायन्स न्हू तर गोंय कशें आसचें, तेंचो प्लॅन कितें आहा, तेंचे तकलेन इमेजिनेशन, तेंचे जें कितें आहा गोंयका खातीर ते थोड्याच दिसान ते स्वता गोंयकारांचेर फुड्यान हाडटले आनी तेजेर सगळ्याचेर विचार करतले. सर, आनी एकदां देव बरें करूं तुमकां. स्टुडियोन आयले त्याच्या खातीर थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू.